आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना सकट वाटल्यान म्हणया आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना मुघल भवन आणि बहिणीनो ज्या कोणाक आराधन फावोगी ताका हे आराधन दिवच्यात ताचे आराधन करच्यात आम्ही हांगासर या सांत अंतोनीच्या पोंतळार सांगता जमल्या देवाक मात्र आराधन फावो आणि त्या खातीर या उंड्या रुपार आसो जेजू आमचो देव म्हळ्यार भावार्थान ओळखून घेवन या सोम्या समोर या देवा समोर ताका आराधन करच्याक आम्ही दिंबेर पडलेले आसा तर मगळ भावान आणि बहिणीनो जायत्या रितीने देवाक आम्ही आराधन करियेत वेगवेगळ्या रितीने देवाक आम्ही आराधन करियेत वय आम्ही दिंबेर पडून आराधन करता आसतना हे गीत गावचे मुखांतर ताची स्तुती गावचे मुखांतर ताचे आराधन आम्ही करता तर हे गीत आम्ही मुखार सिया आणि भक्तीन आमच्या देवाचे या उंड्या रुपार आसच्या आमच्या सोम्यांचे आराधन आम्ही करिया करुणा सागरानी नागी है आ करुणया तोरल नी बंदी है करुणा सागरानी नागी है आ करुणया तोरल नी बंदी है ये देवा गुरुदेवा म्हणा ये देवा गुरुदेवा नमना नमना गुरु निनगे नमना नमना गुरु निनगे आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना मुघल भवन आणि बहिणीनो आमकां आसच्यो गरजो विविध जावं पुरोवन थोड्या पटी आमकां एकसूरपण भोगता आणि ह्या वेळार आमच्या संगाता कोणें आसा जाय म्हणून आमकां जाता थोड्या पटी आमी पिडेस जाता आणि तो वळूक आमची चिकित्सा घेवचो एकलो आमच्या बगलेन आसा जाय म्हणून आमकां भोगता आणि थोड्या पटी आमकां कितें करचें कसलो निर्धार काण घेवचो तें आमकां कळना आणि ह्या वेळार एकलो आमकां मार्गदर्शक जायचे म्हणून आमकां भोगता आणि थोडे पोटे मगळ भावानो आणि बहिणीनो आमी अंधकारांत आसता आणि तो वळ कोणे एकल्यान उजवाड हाडलो जाल्यार कितलें बरें आसतें म्हणून आमकां भोगता थोडे पोटी आमकां आर्थीक अडचणी येता आणि तो वळ
कोणेय आमकां एकल्यान पयशांची कुमोक केल्यार कितलें बरें आसतें म्हणून आमकां भोगता. तशें म्हणटा आसतना हर एक आमच्या गरजेंत कोण एकलो आमच्या सांगाता आसा जे म्हणून आमकां भोगता. जावं पुरो एक मनीस एक इश्ट जावं पुरो दुडवार कुमो करचो जावं पुरो वैज जावं पुरो मार्गदर्शक जावं पुरो एक उजवाड फांकोचो व्यक्ती जावं. मोगळ भावान आनी भयणीनो, वो जेजू आसा. वो जेजू आमकां कितें जावन आसा जे म्हणून आमी आशेताव, कितें जावन मेळाचे म्हणून आमी आशेताव, तो जावन जेजू आमचे बगलेक आसता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. वय मोगळ भावान आनी भयणीनो, पिडेस्त आमी जावन आसता आसतना एक वयस जावन वो जेजू आमच्या सांगात आसता. एक सुरपणांत आमी आसता आसतना आमचो इश्ट जावन तो आमकां सांगाता आसता. खंय वेचे म्हणून कळनासलेल्या वेळार ताजो दांडो आनी ताचें बेत घेवन एक गवळी जावन तो आमच्या सांगाता आसता. वय मोगळ भावान आनी भयणीनो, हो जावन आसा आमचो जेजू, हो जावन आसा आमचो देव. एक घडीभर तुमचे दोळे धांपात. या वक्ता या जेजून तुमच्या सांगाता, तुमच्या भुरग्यांक सांगाता, तुमच्या कुटुंबांक सांगाता, पिडेंत आसलेल्या सांगाता कितें जावन ताणें आसा जय म्हणून तुमी चिंता. जेजूक आपया. एक वैज जावन रावो, एक गवळी जावन रावो, एक मार्गदर्शक जावन रावो, पातकां बगसूंचो एक काकुळतदार देव जावन ताणें रावो आनी रितीने आमकां बऱ्या सोरोवा कशी वर्सो एक गवळी जावन रावोन आमच्या सांगाता ताणें मेठां काडच्याक आमकां वाट दाखोवच्याक ताच्या लागीं मागात. आनी गंडीत जावन वो जेजू कितें जावन ताणें तुमचे बगलेक आसोंक जाय, तुमच्या कुटुंबादारांच्या बगलेंत आसोंक जाय, तुमच्या भुरग्यांच्या बगलेंत आसोंक जाय, पिडेंत आसलेल्यांच्या बगलेंत आसोंक जाय, थंय जावन तो जेजू तुमकां सांगात दिता. तसल्या जेजूक मोगळ भावान आनी भयणीनो, आमी आराधन करया, आमी वंदिया, आमी स्तुती गावया. महिमा दीप्तियु नीनागी है, दीप्तिय ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. महिमा दीप्तियु नीनागी है, दीप्तिय ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ओ देवा प्रभु देवा मना, ओ देवा प्रभु देवा, नमन नमन गुरु निनगे, नमन नमन प्रभु निनगे, आराधना नमन, आराधना नमन, आराध्य के अभिजात के, आराधना नमन, आराधना नमन. पतन बन्या आराधना नमन, आराधना नमन, आराध्य के अभिजात के, आराधना नमन, आराधना नमन. हालेलुया, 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 हालेलुया,
हालेलुया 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 येशू येशू ख्रिस्ता तुझ्या देवपणाचेर विश्वास दवरून हे उड्याचे रूप घेवन तू आमच्या मध्ये आसाय म्हणून वळखून घेवन आनी आमकां कितें जावन तू मेळोवंक आमी आशेता ते जावन तू आमकां मेळटा म्हळ्यार विश्वासान आज आमी हांगासर तुजे समोर आमी आसा हे मंगळा जेजू एक बरो गवळी जावन आमकां सगळ्यांक बऱ्या सोरोवाक तू आपण बघ एक बरो वय जावन आमकां सगळ्यांक आमच्या पिडेतावन भलायकेक हाडणे एक बरो आमचो सांगाती जावन आमकां मार्गदर्शक जावन आमचे वाटेर उजवाड फांकय आमकां प्रेरण तूं दी आनी आमचे जिवीत मोगळा जेजू तूं सोलोन वर सांबाळून वर आनी ज्या शेवटा खातीर हें जिवीत तुवें आमकां दिलाय या जिविता मुखांतर तो शेवट आमी हर एकल्यानी जोडशें कर अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर सिद्धांत तुका सुम्या जेजू वंदितांव तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 आमी सुम्या स्तंभशा मोगळ भवन आनी भयणीनो या सोम्या समोर आमी आसा आनी सोम्या समोर येता आसतना आमी जायते फावटी आमचे उपकारी मन आनी आमचे उपकारी काळीज आमी हाडून येता कित्याक ह्या सोम्यान आमकां कितें सगळें केलां तें आमी वळखून घेता आमच्या जिवितांत ताणें केल्लें तें बरेंपण आमी वळखून घेता आमच्या जिवितांत जी कितें बेसांव आमकां मेळ्ळ्यांत ती सोम्यांतावन आमकां मेळ्ळ्यांत म्हळ्यार आमी मानून घेता तर मोगळ भवन आनी भयणीनो एक घडीभर हें उपकारी मन काण घेवन ह्या सोम्या समोर आमी बसया एक घडीभर आमचे उपकारी काळीज काण घेवन ह्या सोम्या समोर आमी बसया जेन्ना मोगळ भवन आनी भयणीनो एक उपकारी मन आनी एक उपकारी काळीज काण घेवन आमी सोम्या समोर बसता वय हें उपकारी मन आनी उपकारी काळीज आमकां देवाच्या भरपूर देण्यानी भरलेलें मन आनी भरलेलें काळीज जावन बदलाता वय मोगळ भवन आनी भयणीनो कितल्या व्हड मापान आमच्या जिवितांत जें कितें जालां तें देवातावन जाता म्हणून आमी वळखून घेता तितलीं व्हड बेसांव आमकां मेळटात आनी आमच्या मुखल्या जिवितांत कितें जाय जें म्हणून आमी खुशी व्हरता तें सगळें देवाच्या बेसांवांनी तें आमच्या जिवितांत जावचें तें आमी अनुभव करता तर एक घडीभर ह्या सोम्या समोर आमी उपकारी मनान उपकारी काळजान आमी रावया आनी ताका आमी आमच्या जिवितांत जाल्ल्या हर एका उपकाराक ताका आमी अर्घां दिवया तुमचे जाप अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जिविताचें देणें म्हाका दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या येदोळ बरें जिवीत सांबाळून सोलोवन व्हेल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या ह्या जिवितांत जायत्या कुरपे देणांनी म्हाका नेटयलेल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जायतीं तालंतां म्हाका दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या आमचें जिवीत उदरगतेच्या पावलांनी सोलोवन व्हेल्ले खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या आमी हातीन धरलीं कामां सफळ केल्ले खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या बरें शिकप घेवंक आनी आमच्या भुरग्यांक तें दिवंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमच्या दिसपडत्या जिवितांत अर्थीक रितीन आमी अडचण आसता आसतना आमच्या भुरग्यांक काम मेळ्ळा अशें करन तांचें जिवीत सफळ करन ही आर्थीक परिस्थिती तुवें बरी केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमच्या जिवितांत जें कितें बरेंपण आमी आशिल्लें आसा तें सगळें बरेंपण आमकां तुवें मेळ्ळा अशें केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमच्या कुटुंबांत शांत समाधान आसा केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमची मोग करची आमच्या गरजां पावची मनशां आमकां तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमच्या जिवितांत जें कितें आमी आशेता तें आमकां जायत त्या रितीने तुवें आमकां लाभाशें केल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमच्या जिवितांत जें कितें बरेंपण आमी अत्रेगून आसल्या
तें बरेंपण जोडचे दिशेन जगते निर्धार काण घेवंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी योगलाप तुका सुम्या बरें जिसू कुटुंब आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी योगलाप तुका सुम्या बरें जिसू जिवीत आमकां तुवें दिल्ले खातीर अर्गानी योगलाप तुका सुम्या आमच्या कश्टां अनवरांनी आमकां सांगात दिल्ले खातीर अर्गानी योगलाप तुका सुम्या आमच्या पिडेतान आमकां भलायकेक हाडिल्ले खातीर अर्गानी योगलाप तुका सुम्या जिसू अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या होगलाप तुका सुम्या जेजू तुका सुम्या जिसू स्तुती तुका सुम्या स्तुती जेजू तुका सुम्या जिसू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या महिमा जिसू तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जिसू आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या स्तुती जिसू तुका सुम्या स्तुती जेजू तुका सुम्या जिसू या आमच्या सुम्यांची स्तुती करून आमी गावया येया स्तुती करा येया गायन करा येया नमन करा येया प्रणाम करा सकट आमी हरसिया सर्वां मेळून आमकां बरें केल्ल्या आमकां आशिर्वादांनी नटयलेल्या येदोळवारेक राखून व्हेल्ल्या सांबाळ व्हेल्ल्या आमच्या देवाक आमी वर्णिया हे गीत गायत आसतना आमी संतोशान आमच्यो ताळयो आमी ताळयो पेटये येया स्तुती करा येया गायन करा म्हणा येया स्तुती करा येया गायन करा येया नमन करा येया प्रणाम करा म्हणा येया नमन करा येया प्रणाम करा सकट आमी हरसिया सर्व मेळून वर्णिया म्हणा सकट आमी हरसिया सर्व मेळून वर्णिया सोम्या देवा ताच्या नांवान गितां आमी गावया म्हणा सोम्या देवा ताच्या नांवान गितां आमी गावया होसाना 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 देवा पुता म्हणा होसाना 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 देवा पुता होसाना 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 जेसू क्रिस्ता म्हणा होसाना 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 जेसू क्रिस्ता येया मोगान येया बोऱ्या मोनान येया म्हणा येया मोगान येया बोऱ्या मोनान येया येया सोमेस येया कालत्या पोनान येया येया सोमेस येया कालत्या पोनान येया सकट आमी हरसिया सर्व मेळून वर्णिया म्हणा सकट आमी हरसिया सर्व मेळून वर्णिया जेजू सोम्या सडवंताराक अर्गामी दिव्या जेजू सोम्या सडवंताराक अर्गामी दिव्या होसाना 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 जेजू सोम्या होसाना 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 जेजू सोम्या होसाना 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 जेजू राया होसाना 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 जेजू राया
अर्घा तुका सुम्या जेजू अर्घा तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या होगलाप तुका जेजू सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या स्तुती जेजू तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जय जय जेजू तुका सुम्या हर्षितां तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या वंदितां जेजू तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या आराधना जेजू तुका सुम्या आराधना जेजू तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 आम्ही समस्त मगळ बाबान आनी बेनिनो उबे रावया देवाचें उतर आयकोवचे खातीर जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ते वेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलों तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सोबे सदांकाळ रावतलो तोच तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखातात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता हांव तुमकां अनाथां बरी सोन वसाना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जी येता देखून तुमी जी येतल्यात हांव म्हज्या बापा थंय तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी समजतल्यात म्हजे उपादेश घेवन तो पाळटा तो म्हजो मोग करता जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो हांवें ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो देवाचें उतर हें हे घडीभर आमी उबीच रावया मुगाळ बाबांनो आनी भयणीनो पवित्र पुस्तकांत बरयिल्लें मनशांनी तरी आमी तें देवाचें उतर म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तें मनशान बरयलें तरी मनशान ताका कशें दिसता ताका कशें भोगता तशें ताणें बरयल्लें न्हय बदलाक देवाच्या प्रेरणान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तें ताणें बरयल्लें एका रितीन देवान तांकां सांगलें कशें कितें बरें जगे म्हणून आनी त्या देखून तें देवाचें उतर आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरयलेलें देवाचें उतर आमकां समजाचें जाल्यार त्या देवाच्या उतरांचो उजवाड आमकां लाभचें जाल्यार त्या उतरांच्या गुंडायेक आमी वसाचें जाल्यार आमी आमचेच तकी तें उतर समजोवंक ते गुंडायेक वचोंक जायना आमकां कोणे एकल्यान आपोवन व्हरचें आमकां एकल्यान आपोवन व्हरचें आनी कोणें आमकां आपोवन व्हेल्यार तें उतर आमकां खऱ्यान आनी बऱ्यान समजता गे म्हळ्यार कोणाच्या प्रेरणान तें बरयलां पळया ताणेंच त्या देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरयलेलें देवाचें उतर आमकां समजाचें जाल्यार त्या उतरांच्या गुणायेक आमी वसाचें जाल्यार त्या पवित्र आत्म्यानच आमकां आपोवन व्हेल्यार खंडीत जावन तें आमकां बऱ्यान समजता आमकां उजवाड दिवचें तसलें जाता तें देवाचें उतर सक्तीन बरलेलें तसलें जाता त्या देखून मग बाबांनो आनी बेनिनो ह्या पवित्र आत्म्याची ससाय ह्या वखदां आमी मागया देवाचें उतर आयकल्लें तें नियाळ करूंक ताजो उजवाड घेवंक आनी ताचो उजवाड घेवन त्या उजवाडान जियोंक वो पवित्र आत्मा आमकां आदार दिवंक दी आनी ह्या वरवीं ह्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान जो कितें अंधकार आमकां रेवड घालता जो अंधकार आमकां काळोखांत सुद्दां व्हरता जो अंधकार आमकां पडाशें करता अडकळ हाडटा बंदेंत दवरता सांकळींनी बांदून दवरता त्यो सगळ्यो अडकळ्यो ह्या पवित्र आत्म्या मुखान आमकां देवाच्या उतरांत मेळच्या उजवाडा मुखान पयस वचून दी म्हणून मागून पवित्र आत्म्यांची ससाय आमी मागून गीत आमी गावया पवित्र आत्म्यांक पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ये अंधकारांत सस्पाता जिनी म्हजी उजवाड फांकोवंक ये देवाचें उतर आयकून नियाळ करून जें कितें सत त्या उतरांत हांव म्हाका मेळटा जें कितें नितीचें जिवीत हांवें जियेचें म्हणून हांव आशेतां त्या सताच्या त्या नितीचे वाटेर हांवें दिसपट्टें चलोवंक म्हाका आदार दिवंक पवित्र आत्म्या तूं ये पवित्र आत्म्या तूं म्हजें जिवीत
बर पवित्रत्म्या अंकरा सस्पाता जीनी मुझी उस्वाड फांकों कुये सतानितीचे वाटेर म्हाका दिसभर तें सोलोंक ये. हें गीत आतां आमी गावया. पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. उस्वाड फांकों कुये अंतरा सस्पाता चीनी मुझे उस्वाड फांकों कुये सतानितीचे वाटेर म्हाका दिसभर तें सोलोंक ये. सतानितीचे वाटेर म्हाका दिसभर तें सोलोंक ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. जीनी मुझी जियो पवित्रपणी जीनी मुझी जियो पवित्रपणी कुर्बेन तूं बरोंक ये. कुर्बेन तूं बरोंक ये. सुखानी दुखानी हर ये घडी सुखानी दुखानी हर ये घडी सांगात लाभोंक ये. सांगात लाभोंक ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये. हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. हालेलुया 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 ये पवित्र आत्मे आमचे धवन ये आणि प्रमुख जाऊन या देवाच्या उतरांचो विवर आमी घेऊ आणि तो देव तुझे प्रेरण आणि तुझं सांगात तुझं उसवाड आमकां दिवंक आणि सांगात आमच्या चालत्या जिवितान आमकां सांगात देव त्या उतरांच्या उसवाडान त्या उतरांच्या प्रेरणान आमचे जिवीत देवाक मानवचें तसलें जियो आणि त्या देवाच्या उतरांत जावन आमकां मेळचें तें सस्नीक जिवीत आमी तें भरून ओमतोच्या मापान उदंड मापान हर एकल्यान आमी आमचें जायचें करूंक आमकां गरज आसचें प्रेरण गरज आसचें धैर्य गरज आसो सांगात दिवंक ये पवित्र आत्म्या ये आमचे तूं देवून ये आमी सुमेस्तां बसया मोगाळ बाबान आनी भयणीनो आयकल्ल्या देवाच्या उतरांचेर आमी मोठो नियाळ करया थोडे चिंताप या वक्ता या देवाच्या उतरां वयर आमी आटोवंक प्रयत्न करया आनी आयच्या दिसा आमी नियाळ करचें एका शब्दा वयर या एका उतरा वयर आनी तें उतर आसा पाराक्लीत कितें तें उतर पाराक्लीत आमी पाराक्लीत म्हणून कोणाक आपयता आं कोणाक पवित्र आत्म्यांक आतां कितल्या जाणांक हांगासर आसलेल्या कितल्या जाणांक पाराक्लीत म्हळ्यार कितें म्हणून कळीत आसा ह्या पाराक्लीत म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कोणाक कळीत आसा कोणी सांगतात की म्हाका पाराक्लीत म्हळ्यार काल आमी पाराक्लीत म्हणटा वय वॉट इज पाराक्लीत पाराक्लीत म्हळ्यार कितें ओके हांव तुमकां विवर दितां थोड्यांक कळीत आसा जावं पुरो या थोड्यांक कळीत ना जावंक पुरो पळया आतां आमी एक ना अनेक रितीच्या गरजेंत पडटा वय की न्हय पडटा न्ही गे आनी तवळ त्या गरजेंत आमी आसता आसतना आमी सडावत जावन आमी आपयता न्ही गे आमी आपयता गे आपयता जावं पुरो घरांत न्ही गे बायल आपल्या घोवाक आपयता घरा आतां कितें गे म्हळ्यार रांदता आसतना थंयसर सोल्लो नाल्ल ना सगळोच आसा नाल्ल अळे आयकलें म्हणटा गे कित्याक म्हळ्यार पयल्यांच्या काळार बायल घोवाचें नांव काडिनातली त्या देखून कशें आपोवचें जालें आयकलें न्ही गे आयकलें म्हणून आतां पुरो आमी कितें करता आतां पुरो जोणांक ये बबट्यांक ये म्हणून नांव काडून आपयता न्ही गे तें आदल्या काळार नांवां आपयनातले त्या देखून आतां थोडीं जाणां आपयनात न्ही गे थोडे फावटी आपयनात त्या देखून आयकलें म्हणून आपयता एकादा वेळा ताजें जापत ना जाल्यार ताजो अर्थ कितें ताका आयकोना म्हणून अर्थ थोड्या फावटी आयकल्यार आयकनातलें बरें करचें आसा न्ही गे आयकल्यार आयकनातलें बरें करचें आसा तवळ कितें जाता एकादा वेळा तुमी आपयल्या कुडले तो आयिल्लो जाल्यार तुमकां खुशी जाता न्ही गे तुमकां खुशी जाता अळे तें नाल्ल आसा एक सोलून दी अळे आमकां गरज पडटा आमी आपयता त्या गरजे खातीर आमी आपयता जर तो येना जाल्यार खंय मेला गाय वो न्ही गे म्हणटा न्ही गे काले कान काले बेरे जाल्यात गे बेऱ्या बरें करता केप्पे जाल्यात गे म्हणून आमी जोर करता न्ही गे आमकां राग येता त्या देखून आमचें एक्सपेक्टेशन कितें गे म्हळ्यार आमची आशा कितें गे म्हळ्यार आमी आपयता आसतना तांणी येजे न्ही गे आपयता आसतना तांणी येजे थोड्या फावटी आतांच्या काळार मोबायलार बुडोवन वता आसतना कोणें आपयल्यार आयकना आमी त्या संवसारांत बुडोवन आसता न्ही गे आनी दोन कानांक गेल्यार मागीर सांगचेंत नाका न्ही गे
सांगचे ना जीव गेल्यार आपले जिवाचे अक्लास सोडणं आं जिवाचे अक्लास वेतात म्हणून आपयल्यार ताका कळना कित्याक म्हळ्यार हांगासर व्हडलें म्युजीक जावन गे आनी कालें जावन गे आसता त्या देखून आतां आमची परिस्थिती बारीक कश्टांची जाल्या कित्याक म्हळ्यार आतां आपयल्यार येनात आपयल्यार येनात आतां आमचे कामां जाते आसात हांगासर थोड्या फावटी आमी आपयता कामाक हे सायबा म्हणून थोड्या फावटी फोन करतात ना फादर बिझी आमकां येवंक जायना म्हणटात आतां मस्त कामां आसात मस्त बिझी येनात आनी थोड्या फावटी कितें गे म्हळ्यार आमी आपयता आसतना तांकां कळीत आसा खंयच्या गरजेक आपयता म्हणून कितलें कॉलां केल्यार कितलें कॉलां केल्यार पळोवनय कालें करतात दमतात हाचें गे आतां काल्याक आपयता कोणा काल्याक गरज उरयल्या कोणा त्या देखून नातल्या बरें करचें आमी ह्या संवसारांत तें नातल्या बरें कितलें फाटल्यान कॉलां केल्यार नंतना न्ही गे ताज्या उपरांत ताका गरज येता आसतना तो करता आमकां कॉल पर कित्याक कॉल काडून ना सायब तें मिस जालें म्हाका कळोवंकूच ना तुवें कॉल केल्लें मागीर पळयलें म्हणटा तो मागीर पळयल्या उपरांत तें तुका करयेत आयलें न्ही गे म्हणून ना ना मागीर हांव विसरलो कामार पडलो अशें पर आमी म्हणटा त्या तशें म्हणटा आसतना म्हाका भावानो आनी भयणीनो आमची आशा कितें गे म्हळ्यार आपयलेल्या कुडले आमकां आयल्यार आमच्या गरजांक पावल्यार बारें बरें आमकां खुशी जाता आमकां संतोश जाता आनी तसलो एक व्यक्ती आमकां जायचे न्ही गे तसलो व्यक्ती आमकां जायचे आनी असलो एक व्यक्ती आसा तो जावन आसा पवित्र आत्मा आनी तो पवित्र आत्मो आमी आपयलेल्या कुडले आपयलेल्या तक्षणा तो आमचे बगलेक येवन रावता आनी त्या देखून आमी पवित्र आत्म्यांक कितें म्हणटा की म्हळ्यार पाराक्लीत म्हणटा कित्याक म्हळ्यार पाराक्लीत म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ वस्त जावन आसा त्या देखून तुमी हें आनी विसरूंक नजो पाराक्लीत म्हणल्यार कितें म्हणून कोणेंय विचारल्यार ही जाप तुमकां फस्ट कळीत आसा आनी ती दिवंक तुमी सकाचे हें इल्लेशें आमी ग्रीक भाशेक वचाचें पडटा हें समजाचें जाल्यार ग्रेक भाशेंत आमी पळयता पारा म्हळ्यार पॅरामेडिकल्स म्हणटा आमी न्ही गे पॅरा म्हणलो शब्द मस्तपटी आमी यूज करता पॅराग्राफ पॅरामेडिकल्स आनी तो शब्द यूज करता पॅरा म्हळ्यार कालें वॉट यू मीन बाय पॅरा PARA म्हळ्यार कालें पॅरा म्हळ्यार बगलेक आसचें पॅरा म्हळ्यार कालें बगलेक आसचें आतां पॅरामेडिकल्स म्हळ्यार कालें मेडिकलाच्या बगल्यांत आसचें म्हणून अर्थ जावं पुरो खंयचे पुरो कोर्सांक आमी पॅरामेडिकल कोर्सीस म्हणटा जावं पुरो ऑपरेशन थिएटर टेक्नॉलॉजी न्ही गे आनी खंयचे मेडिकल्सांत आशिल्ल्यांक तुमकां कळीत आसा पॅरामेडिकल कोर्सीस खंयचे की म्हणून ते मेडिकल न्हय ते डॉक्टर्स न्हय ते बदलाक मेडिकलांत आमकां उपकाराक पडटात ते ऑपरेशन थिएटर जावं पुरो एक्सरे काडचे जावं पुरो न्ही एक्सरे टेक्निशियन्स जावं पुरो तांकां पुरो आमी पॅरामेडिकल कोर्सीस म्हणून आमी म्हणटा न्ही गे पॅरा म्हळ्यार कालें बगलेक आसचें त्या देखून तो तें उडास तो वरा ताच्या उपरांत पाराक्लीट न्ही गे पाराक्लिटांत पारा म्हणून आसा आनी क्लीट म्हणून आसा आतां पारा म्हळ्यार तुमकां समजलें कालांगे म्हणून न्ही गे पारा म्हळ्यार बगलेन आसचें आतां पॅराक्लीट आतां क्लीट म्हणलो तो शब्द ग्रीकाच्या क्लेटोस म्हणल्यार शब्दांत आयला क्लेटोस म्हणल्यार शब्दाक आनी एक शब्द आसा तो कितें गे म्हळ्यार कलेयो म्हणलो शब्द क्लेटोस म्हणल्या शब्दांत आयला उपजाला तें तुमकां कळीत आसा कलेयो आतां कलेयो म्हणल्या शब्दांत आमचे इंग्लीश शब्द आयल्यात तो कोलो शब्द गे म्हळ्यार कॉल न्ही गे कॉल म्हळ्यार कालें गिव मी अ कॉल न्ही गे म्हाका कॉल आयिल्लें सायबा म्हणटा हांव न्ही गे म्हणटा हांव घेना म्हणटा हांव न्ही गे आतां कॉल आयिल्लें म्हळ्यार कालें कॉल म्हळ्यार आतां इंग्लिशाचो शब्द कॉल पूण तो इंग्लिशाचो शब्द खंयत आयला ग्रीकांत आयला खंयच्या शब्दांत आयला कलेयो म्हणल्या शब्दांत आयला त्या देखून पॅराक्लीट म्हणल्यार ते दोनूय शब्द आमी सांगता घालता आसतना
त्या पाराक्लिताचो पाराक्लित म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ आमकां जाता तो कितें म्हळ्यार कॉल आपयता आसतना खंय रावचो आमच्या बगलेक रावचो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हे तुमकां कळीत आसलें गे पाराक्लित म्हळ्यार शब्दाचो कितल्या जाणांक कळीत आसलो शब्द हो ह्या शब्दाचो अर्थ कितल्या जाणांक कळीत आसलो कोणाकय कळीत नासलो आतां कितल्या जाणांक कळीत जालो मग सगळ्यांक व्हेरी गुड आज तुमी इतलें बरें लिसांव तुमी शिकल्यात त्या देखून पाराक्लित म्हळ्यार तो त्या देखून आमी आपयता आसतना आमचे बगलेक येवन रावचो आयकलें गे पवित्र आत्म्या म्हणटा आसतना तो आयकनासलेल्या बरें करिना आमी ताका कॉल दिता आसतना पवित्र आत्म्या लागीं मोबायल आसा म्हणजे त्या पवित्र आत्म्या लागीं मोबायल आसा म्हणजे त्या मोबायल पळोवन काडचें नाकांगे म्हणून तो चिंतेना बदलाक तक्षण ताच्या हातांत आसता म्हणजे त्या तक्षण तो रिसीव करता तो पवित्र आत्मानी आमचे बगलेक तो दवोन येता आमची कितें गरज आसा मगाळ बाबान आनी भयणीनो त्या गरजेंत आमी आपयता आसतना आमचे बगलेक रावोन आमच्या सांगाता रावोन आमकां आदार दिवचो तो पवित्र आत्मो त्या देखून मगाळ बाबान आनी भयणीनो हांगासर जेजून हांवें वाचलेल्या त्या सुवार्थेच्या त्या दुसऱ्या पॅरांत जेजून एक उतर सांगलेलें आसा तें उतर कितें हांव तुमकां अनाथा बरें सोडून वचना अनाथा बरें सोडून वचना अनाथ म्हळ्यार कोण गे म्हळ्यार ताच्या खंयच्याय गरजांक तो आपयता आसतना ताका लागीं येवचो कोणी नातलेल्याक आमी अनाथ म्हणटा न्ही गे अनाथ म्हणटा ताका आपोवचो कोणी ना मम्मी म्हणून आपोवंक मम्मी ना डाडा म्हणून आपोवंक डाडा ना अनाथ म्हळ्यार तें बाबा म्हणून आपोवंक भाव ना बाये म्हणून आपोवंक भयण ना ताका आपयतना बगलेक दावोन येवची कोणी ना त्या देखून अनाथ जेजू आमकां म्हणटा हांव तुमकां अनाथा बरें सोडून वचना कित्याक म्हळ्यार तुमी आपयता आसतना तक्षण तुमच्या बगलेक येवन तुमकां आदार दिवच्या एका पवित्र आत्म्याक हांव तुमकां दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या देखून मगळ बाबान आनी भयणीनो पराक्लित आसा म्हणटा आसतना आमी हांगासर आसलेल्या कोणेय खंयच्याय कश्टा वेळार खंयच्याय पिड्या वेळार हांव अनाथ न्हय म्हाका कोणी ना म्हाका सोडून घाला म्हाका म्हज्या पिड्यान म्हाका कोणी आदार दिवचो ना म्हणून चिंतचें न्हय आमी चिंतल्यार सूख जाता त्या देवान आमकां दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्यांक आमी एका रितीन पयस दवरलेल्या बरी जाता त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो पवित्र आत्मा आमकां देवान दिला देखून त्या पवित्र आत्म्या देवान आमकां धाडला देखून आमी कोणी अनाथ न्हय तुमी खंयच्याय तुमच्या गरजान खंयच्याय तुमच्या पिड्यान जावं पुरो खंयच्याय तुमच्या कश्टान जावं पुरो खंयच्याय तुमच्या अडचण्यान जावं पुरो तुमकां निर्धार काण घेवंक कस जातात जावं पुरो मुखार कितें करचें खंयच्या रितीन आमी मुखार वचचें म्हूण कळना जावं पुरो घुस्पट जाता जावं पुरो अंकार तुमकां रेबोट घालता जावं पुरो कोणी ना म्हणून तुमकां चिंता येता जावं पुरो ह्या पवित्र आत्म्याक आपया तो येता तुमच्या बगलेक रावता आनी तुमकां तो गरज आसो आदार दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी एक जेजू थंयसर आनी एक उतर सांगता तें कितें म्हळ्यार तो म्हणटा कित्याक म्हळ्यार थोडे पटी पवित्र पुस्तकांतलें हर एक उतरां आमकां गरजेचें ती उतरां जायतो अर्थ आटापून आसलेलीं ती उतरां जावंक पावतात तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार तुमकां एक मजतदार दितलो आनी तो तुमचे सोबेन सदां काळ रावतलो तोच तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना जायते फावटी आमच्या जिवितांत कितें जाता म्हळ्यार आमी त्या आत्म्यांक पळोवंक शकना जेजूस म्हणटा न्ही संवसार ताका पळोवंक शकना कित्याक म्हळ्यार कित्याक पळोवंक शकना
कित्याक पळोवंक शकना आमी देवाक मनशा रुपान पळोवंक शकल्या कित्याक म्हळ्यार देव एक आत्मो न्ही गे देवान मनशाचें रूप घेतलें देखून 2000 वर्सां आदी थंयसर त्या काळार आसलेल्या लोकांनी देवाक जेजूक पळयलें न्ही गे पूण पवित्र आत्म्यान जेजू बरी मनशाचें रूप घेतलां गे ना तो आत्मो जावनूच आसा त्या देखून त्या आत्म्याक आमी पळय ना देखून जायते फावटी जेजू म्हणटा ताका आमी घेवंक शकना कित्याक म्हळ्यार आमकां थोडे फावटी कित्याक म्हळ्यार आमकां पळयल्या तेकीत आमकां पातयेवंक जायना थोडे फावटी न्ही गे पळयल्या तेकीत आमकां पातयेवंक जायना हेका वाऱ्या बरें आतां वारें आमकां दिसना न्ही गे आमी अनुभव जाता पळय वाऱ्याचो अनुभव जाता तें दिसना म्हळ्यार खातीर वारें ना म्हणून आमकां सांगूंक जाता गे ना बदलाक वारें आसा आमी जिवंत आसांव म्हळ्यार एक साक्ष कितें म्हळ्यार वारें बोवारें आसा म्हणून त्या देखून पवित्र आत्मो जेजू म्हणटा तुमी ताका पळय ना त्या देखून तुमकां पळोवंक तो दिसना तें म्हळ्यार परा पवित्र आत्मो ना म्हणून चिंतेनाकात पवित्र आत्मो हांवें दिवं ना म्हणून आमी चिंतेनाकात बदलाक हांवें तुमकां पवित्र आत्मो दिला तो तुमच्या सांगाता सदांच रावतलो आनी प्रत्येक जावन तुमी ताका आपयता आसतना तो तुमचे बगलेन येवन तुमच्या सांगाता रावून तुमकां सांगात दितलो आनी त्या देखून मगळ भावन बीन तो जावन आसा पाराक्लीत पारा बिसायड म्हणटा हांव इंग्लिशान त्या देखून तुमच्या बगलेक रावचो आपयता आसतना बगलेक रावचो त्या देखून आमी ह्या पास्कांच्या काळार आसाव न्ही गे पास्काच्या काळार आसाव पास्काच्या काळाचे फेस्त आनीक संपवन हांवें जायते पटेन तुमकां सांगलां आनी आमी ह्या फेस्ता वेळार आनी एका त्या फेस्ताक आमी तयार करता खंयचें तें फेस्त पेंतेकोस्ताचें फेस्त पाराक्लीत बगलेक रावचो तो आत्मो पवित्र आत्मो देवून आयिल्लें फेस्त आमी आचरण करता त्या देखून मगळ भावनार बीन ह्या फेस्ताक आमी तयारी करता आसतना ह्या पवित्र आत्म्याच्या हजरपणांतय ह्या पवित्र आत्म्याच्या आदारांतय चड आनी चड आमची भक्त सोडून दी आमची पातयेनी सोडून दी आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या बगल्यान रावून आमचें जिवीत देवाक मानवचें तसलें जिवीत जावन जियोंक आमकां साध्य जावन दी आमच्या कश्टान नश्टान दुखांत ह्या पवित्र आत्म्यास आमकां व्हड मापान सगळ्यांक आदार मेळोवन दी आनी ताच्या आदारान ताच्या प्रेरणान आमच्या सगळ्यांचें आमचें जावं आमच्या कुटुंबादारांचें जावं आमच्या भुरग्यांचें जावं जिवीत बऱ्यान तें फुडें वचून दी म्हणून आमी मागया हे घडीभर तसो पवित्र आत्मो आमचे बगलेक रावचे खातीर आमी त्या जेजू लागीं त्या पवित्र आत्म्याक आमकां दी म्हणून आमी मागया आनी प्रत्येक जावन ह्या वखदां ह्या पवित्र आत्म्यान कोणाच्या सांगाता विशेष रितीन रावून तांकां मजत दी जाय त्या पासत आमी मागया प्रत्येक जावन एका भयणीन म्हजे लागीं आज सकाळीं मागोवंक सांगलें एक 1.5 वर्सांचें भुरगें कालच्या दिसा इल्लेशें भितर शीत आनी पुरो कितें रान्नींत आसलें आनी तें वचून ताणें वचून हात घालो मुडकेक त्या आनी तशें सगळें तें नीस उनून नीस ताच्या आंगार पडला आनी तें आस्पत्रेंत आसा देवाच्या दयेन ताच्या तोंडाक जावं दी ताच्या कुडींत मुखार कितें जावं इल्लें फाटल्यान मात्र इल्लेशें जालां देवाक अर्गां त्या भुरग्याक बरी भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया आनी सांगाता ह्या वखदां पवित्र आत्मो तांच्या बगलेंत आसून तांकां त्या भुरग्याक त्या भलायकेक हाडून दी म्हणून आमी मागया विविध रितींनी पिडेंत आसलेल्या पासत मागया विविध गरजांनी आमचे पासत आमचे लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा प्रत्येक जावन एका बाबाक आज ऑपरेशन आसा आनी एका भयणीन म्हाका कॉल करून सांगलें दोगां घोवा बायलां मदें इल्लो मनस्ताप आयला इल्लें झगडल्यान तीं आनी अशें तांचो मनस्ताप पयस वेचे खातीर पवित्र आत्मा तांच्या बगलेक रावून तांकां उजवाड दिवं दी तांकां आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया आनी अशें ज्या कोण कश्टांत आसान पिडेंत आसान नश्टांत आसान गरजेंत आसान त्या सगळ्यांक तो पवित्र आत्मो सांगात दिवं दी तांच्या बगलेन रावून तांकां आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक जाणें ह्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिला ताच्या लागीं वो पवित्र आत्मो आमकां सदांच मेळचे खातीर त्या पवित्र आत्म्याक सांगात आमकां सदांच ताणें दिवचे खातीर आमी प्रार्थना करया अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हर्षितांव तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू
आराधना तुका सुमे जेजू हालेलुया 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 आमी सुमे स्थान दिबेर पडया जेजू क्रिस्त ताचे बेसांवां आमचेर वत्ता ताच्या बेसांवांचो ताच्या आशिर्वादांचो आदार आमकां सदांच दिता हे घडीभर आमचे दोळे धांपून ताच्या आशिर्वाद आमच्या जिणेंत आमकां उदंड मापान मेळचे खातीर ताच्या बेसांवांनी आमचें जिवीत भरचे खातीर आमी प्रार्थना करया कोणा पासत आमी मागूंक आयल्या तांच्या पासत आमी मागया कोणाच्यो गरजो आमकां कळीत आसात तांचे पासत आमी मागया जायत्या जाणांनी तांचे तेसांवां बरोवन हांगासर बरोवन गेल्ले आसात तांकां सगळ्यांक ह्या सोम्यांचो आदार मेळचे खातीर आमी मागया सोम्याचें बेसांव घेवंक आमी फुडें सरया गावन गीत येद्या व्हडा सक्रामेंताक सर्वोन्वेच्या अस्कत्विस्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशे पापा तशे पुता उल्हासांनी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी वाढता आमेन प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्त या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास आमकां सोडलाय तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना